आयटी जे प्रपोजला संदर्भात आत्ता कितें बाबा हें सगळें चल्लें अशें ना की फाटेवाट जे सांग्यार जो विशय चालू आशिल्लो आनी मध्यंतरी येवन फक्त ताणें इन्स्पेक्ट केला ही गजाल म्हजे कडेन पावना हांवें फक्त अशा प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आयकल्लें आसा. त्यामुळे अजुनूय आयटी संदर्भात निश्चित बाबा काणकोणूच जातली सांग्यारच जातली अशा प्रकारचो निर्णय जाल्लो आसा दिसना म्हाका. त्यामुळे ते जमनीचे पडताळणी त्यांची अजून चालू आसा. ओके सर, पण कोमुनिदाची जागा जी फायनलायज केल्ली त्यांनी ती करपाक काय हरकत ना अशें म्हटलेलें न्हू. ती कमलदादान हाजे पयलींय दिल्लें आसा. म्हणजे ज्या वेळाचेर हांव आमदार आसतना 2015-16 ज्या कालखंडात कमलदादीन जे आसा न्ही आपल्या जमनीक करूंक शकता आयटी घेवंक शकता ती ताणें मान्यताय दिल्ली आसा. आतांय तोच प्रस्ताव आसा तांचे. आणि दुसरे सर फिल्म सिटीचो एक प्रस्ताव असलो त्याच्यावर कितें आसा. फिल्म सिटीचोय प्रस्ताव आसा त्या जाग्याचेर. म्हणजे दोनूय पठाराचेर जवळ जवळ म्हाका दिसता जी आमची लँड आसा ती त्या जमनीक की अशा तरेचे कांय प्रोजेक्ट जे एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक शकता अशें जावचें की म्हजी अपेक्षा आसा गांवच्या लोकांची अपेक्षा आसा. आनी त्या दृश्टीन फिल्म सिटीचो प्रस्ताव जो आसा न्ही तो फुडें वतलो आनी तो अजुनूय आसा. पण IITक सर तुमचें समर्थन आसतलेंच. आनी IIT सुद्दां काणकोण येवची ही म्हजीय भुमिका आशिल्ली आजूय भुमिका आसा. थँक्यू. थँक्यू सर.